सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सांजवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जो आमचो शुभ वर्तमान आवस्वर्धा आणि वळी 1:16 पर्यंत. जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 10 verses 1 to 16. बऱ्या गवळ्याची वपार. सत हांव तुमकां सांगता, जो कोण बोकऱ्याच्या गोठ्याक दारांतल्यान भितर सरनासतना दुसरेच वाटेन वयर सोडून येता, तो सोरो आनी लुटखार. जो कोण दारांतल्यान भितर सरता, तो बोकऱ्यांचो गवळी. हाका राखवल दार काडटा, बोकरे ताच्या ताळ्याक कान दितात. आपल्या बोकऱ्यांक तांच्या नांवान उलो करन तांकां तो भायर व्हरता. तांकां सगळ्यांक भायर काडटस तांच्या फुडल्यान तो वेता आनी ताचो ताळो वळखता ते बोकरे ताच्या फाटल्यान वेतात. पोरक्या फाटल्यान ते बिलकूल वचनात. त्या पोरक्याचो ताळो वळखनात जाल्ल्यान ताचे तावन ते फळून धांवतात. जेजून तांकां ही वपार सांगली, पूण ताणें सांगलेल्याचो तांकां अर्थ जालो ना. जेजू बरो गवळी. देखून जेजू परत्यान म्हणालो, सतत हांव तुमकां सांगता, हांव बोकऱ्यांचें दार. म्हजे पयलें आयिल्ले सर्व सोर आनी लुटखार, देखून बोकऱ्यांनी तांकां गुमान करूंक ना. हांवूच तें दार. म्हज्या मुखांतर भितर सरता तो शाबीताय नासतलो. तो भायर भितर वेतलो, ताका सोरोवी मेळटलो. सोर येता फकत सोरूंक, जिवीश मारूंक आनी विबाड करूंक. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हणून, भरोन वमतोंच्या मापान तें मेळो म्हणून. हांव बरो गवळी बोकऱ्यां पासत आपलो जीव दिता. पूण जो कोण कामाक रावला तो गवळी न्हय, आनी बोकरे ताचे स्वंत न्हय. देखून सुनेवागट येता तें पळयतस तो बोकऱ्यांक सोडटा आनी फळून धांवता. सुनेवागट बोकऱ्यांक धरून दुस्पटायता. कामाक रावलेलो फळटा, कित्याक तो सांबाळाचो मनीस. बोकऱ्यांची ताका चिंता ना. हांव बरो गवळी. जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता, तसो हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखता आनी म्हजे बोकरे म्हाका वळखतात. म्हज्या बोकऱ्यां पासत हांव म्हजो जीव दिता. ह्या हिंडांत नातल्ले हेर बोकरे म्हाका आसात, तांकांय हांवें लागीं हाडिसय. तेय म्हजो ताळो आयकतले आनी अशें एकच हिंड जातलो आनी एक गवळी. देवाचें उतर हें वखडी तुका क्रिस्ता. हांव बरो गवळी. जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता, तसो हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखता आनी म्हजे बोकरे म्हाका वळखतात. म्हज्या बोकऱ्यां पासत हांव म्हजो जीवस दिता म्हणटा जेजू. त्याच बऱ्या गवळ्याच्या हिंडांत आसलेल्या म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयण्यांनो, तुमच्या घरांक दारां आसात आनी जनेलांय आसात. दारां कित्याक आनी जनेलां कित्याक? पूण बेंगलोर थोड्या म्हयन्या पयलीं एक घडीत घडलें. पिजींत रावून थंय काम करचें एकलें. भुरगें, ताजे प्राय कितलें 23 की 26 कितें. आनी त्याच बिल्डिंगा लागसार आसलो एकलो चेडो, सेकंड PUC शिकचो. तो ताच्या बिल्डिंगाच्या टॅरसार गेल्ल्या वेळार हें रावतल्या त्या बिल्डिंगाच्या वयर वचून ताणें इल्लीं झाडां लायिल्लीं थंय. आनी सदांय सांजेर वचून ते उदक घालताले. आनी एपडी वो PUC शिकचो भुरगो वयर गेल्ल्या वेळार ताजी दिश्ट पडटा ह्या सोबीत चेडवाचेर आनी ताच्या सोबायाचेर. आनी ताच्या सोबायाक तो पिसवाता.
जाल्यार खाली दोळे दोळे मेळटात. स्मायल दिली त्या चेडवान आनी चिंतलें हाजी लायन लागली म्हणून. आनी क्रमेण कितें जालें तुमी जाणात की तो सेकंड PUC शिकचो तो भुरगो सगळें पळोवन आसलो आनी ताजे सांगता रावतालें. तें आनीकलें चेडूं ताजे फ्रेंड इश्टीन तें एक हप्तो खंय रेजेर गेल्ल्या वेळार हें क्लेन्स आसल्या वेळार हो भुरगो सकलाव येता आनी त्या रावच्या त्या माळयेर येवन जनेलाचें कितें म्हणटा ग्रिल काडून जनेलांतल्यान तो भितर येता आनी भितर येवन ताजेर बलात्कार करता. बलात्कार करतना तें ताज्या हातांतलें सुटता. ताणें गॅस ऑन दवरलो आनी स्टोवाचेर दूद थंयसर उण करूंक दवरलें. पूण त्या चेडवाक वोडून सकला घालतना वय तें दूद वतून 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 तो स्टोव पालवता पूण गॅस भायर येवनूच आसता. आनी निमाणें ह्या चेडवान ताका काबला दिनांतल्या वेळार ताची गोमटी चिडून ताका जिशी मारता आनी ताजे वस्तूर ताजेर घालन तो एक खाडी वडटा आनी त्या सदनांतल्यान भायर उडटा. सगळें रूम उलपोन तें चेडूय त्याच ताच्या मुस्तायके मदें तें अर्दें पयलें मोरोन आसता जाल्यार उलपोन वता. खंयच्यानी भितर सरलो वो आनी भितर जनेलांतल्यान भितर सरता कोण तो. आयच्या वाचपान तुका म्हाका आमकां कळटलें. देखून आज भाव भयणीनो सबाजान तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितान जनेलांतल्यान भितर आयिल्ले जायते आसा जावं पुरो. आनी तांणी तुका आनी म्हाका आमकां कशें या काम करच्या या भयणीक ताणें लागाड काडलो जिशी मारलें तशें तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत विबाडलेलें जायते आसा जावं की पुरो जनेलांतल्यान आयिल्ले ह्या फाटल्या दारांतल्यान आयिल्ले. देखून आज जेजू तुका आनी म्हाका आमकां एक दार दाखोवन आसा. दारांतल्यान येता तो आनी तें दार कोण जावन आसा. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया. जुवाच्या शुभ वर्तमानांत आवस्वर 10 आनी वळी 1 तावन आयका. जॉन चॅप्टर 10 वर्स 1 तावन. सतत हांव तुमकां सांगता जो कोण बोकऱ्याच्या गोट्यांक दारांतल्यान भितर सरनासतना दुसरेच वाटेन वयर सोडून येता. आतां दारांतल्यान भितर सरचें म्हळ्यार तुमी चिंतू पुरो तुमच्या घरच्या दारा भितरल्यान गी ह्या हॉलाच्या दारा भितरल्यान गी मागीर तुमकां आयको मेळटलें. कोण बोकऱ्याच्या गोट्याक दारांतल्यान भितर सरनासतना दुसरेच वाटेन वयर सोडून येता. या खंय टेरसार वचून थंयचें दार फुटोवन गी या जनेलां उक्तीं करून गी या ग्रिल काडून गी भितर येता. तो सोर आनी आनी लुटकार तो येता लुटूंक चोरूंक बिबाड करूंक. देखून जावं पुरो तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत असले जायते येवन गेल्ले पूण आतां आमकां सत्राय मेळ्ळ्या. देखून जेजू सांगता त्या सोरांक पयस दवरा त्या लुटकारांक पयस दवरा आनी मुखार ऐका. जो कोण दारांतल्यान भितर सरता कोण दारांतल्यान भितर सरता तो बोकऱ्यांचो गोवळी. तो मात्र बोकऱ्यांचो गोवळी. हें दार कोण. कोण ह्या दारांतल्यान भितर सरता तो मात्र बोकऱ्यांचो गोवळी. हाका राखवल दार काडटा बोकरे ताच्या ताळ्याक कान दितात. आपल्या बोकऱ्यांक तांच्या तांच्या नांवान उलोकन दारांतल्यान भितर येवचो म्हणजे हें दार जावन आसा. मागीर आमी मातशें त्याच अवस्वरांत अवस्वर 10 आनी वळ 9 आयका पयलें. हांवूच तें दार. हांवूच तें दार. कोण तें दार म्हळ्यार दारांतल्यान भितर येता म्हणजे कोण जेजू एकवटांत आसून जेजू मारिपात जेजूच्या नांवान जेजूच्या मना खातीर जेजूच्या महिमे खातीर जेजून विंचलोलो जेजून मागलोलो जेजून तेलायल्लो जेजून धाडलोलो तो तुका बऱ्या गोवळ्या सरशी व्हरता. ताका राखवली दार काडटा. राखवली दार काडटा मात्र न्ही ते बोकरे ताका वळखातात आनी असलो गोवळीक त्या बोकऱ्यांक नांवान वळखाता आनी तांकां तो भायर व्हरता. आनी तसल्यांक तो भायर व्हरता. तांकां सगळ्यांक भायर काडटस तांच्या फुडल्यान तो वेता. भायर काडटस तांकां मुखार धाडिना
तांच्या फुडल्यान म्हणजे मुखल्यान तो वेता. फुडें म्हणटात. फुडें म्हळ्यार मुखार. देखून पुडारी सभार फुडें तुमी आयकला. कोण? पुडारी म्हळ्यार तुका आनी म्हाका आमकां फुडें व्हरचो, मुखार व्हरचो पुडारी. पाडारी कोण? तुका आनी म्हाका आमकां वायटाक व्हरचो पाडारी. पाड करचो जावन आसा पाडारी. एका काळार आमी पाडाऱ्या फाटल्यान आसल्या आनी त्या पाडाऱ्यांनी आमकां मस्त पाड केला. पूण गवळी करगोळी तुमच्या मुखल्यान वेता आणि ताचो ताळो वळखता ते बोकरे ताच्या फाटल्यान वेता. आनी खरेंच त्या गवळ्याक तुमी वळखता जाल्यार ताच्यो शेळयो ताचे बोकरे ताच्या फाटल्यान वेतात. न्हय आनी कोणाच्या फाटल्यान. तुमी कोणाच्या फाटल्यान वचून आसात? कित्याक? हांगासर 5 जाण तुमकां देवाचे उतर दिवन आसात. 5 जाणां पैकी कोण तुमचो गवळी? फादर जेरी तुमचो गवळी वय मग. कोण आमचो आंध्र तुमचो गवळी न्ही गी. कोण? आमी इल्लें बेश्टेत हांव देखून विक्रम तुमचो गवळी. तो इल्लो पाप वय मग. कोणूच संवसारी मनीस तुजो म्हजो आमचो गवळी जावनच. आज तुमकां कळटलें. पूण जेजू ह्या संवसाराक येवच्या पयलें आमकां खऱ्या नीस बऱ्या गवळ्याची वळख जावच्या पयलें सरस्पुरा देवान इस्रायल प्रोजेक्ट सोडून हाडूंक एकल्याक विसलो. कोणाक विसलो? ताका थंय धाडच्या पयलें मोइजे 40 वर्सां कितें जावन आसलो? एक्झोडस चॅप्टर 3 वर्स 1 ऐका. निर्गमनाच्या बुकांत वर्स 3 आनी वळ 1 ऐका. मोइजे आपल्या मावा जेत्रोसो मिदियानाच्या याजकासो बोकऱ्या हिंड राखतलो. बोकऱ्याचो हिंड राखतलो म्हणल्यार अर्थ कितें? तो बोकरे सरयतलो गवळी जावन आसलो. आनी त्याच अवस्थेपर्यंत ह्या बोकऱ्यांक चलोवच्या ह्या मोइजेक देव विसता आनी कितें म्हणटा ऐका. अवस्था 3 वळ 10. तर आतां ये आनी म्हज्या परचेक इस्रायलितांक इजिप्तांतली भायर काडूंक हांव तुका फाऱ्या सरशीं धाडटां. वळ्या न्ही पयलीं 40 वर्सां जेत्रोच्या बोकऱ्यांक तो सरयतालो आनी त्याच मोइजेक देव विसता आनी म्हणटा आतां ये आनी हांव तुका धाडटां. म्हजे परचेक इस्रायलितांक इजिप्तांतली भायर काडूंक हांव तुका फाऱ्या सरशीं धाडटां. वळ्या न्ही भाव भयणीनो. एका बोकऱ्यांक सोडोवच्या गवळ्याकच इस्रायल प्रोजेक्ट सोडोवन हाडूंक धाडलां. कित्याक? एक गवळी आपल्या बोकऱ्यांक सरयता म्हणटना चलयता म्हणटना तो तांच्या फुडें वेता, मुखल्यान वेता. जेस्से कितले जाण पूत आसले? 8 जाण आसले वय मग. सामुएल येता त्या पयल्या 7 जाणांक हांच्या पैकी वो एकलो गी म्हणून अभिषेक करूंक मागूंक त्या लावंक वेता वय मग. पूण 7 जाणां पैकी कोणाकच देवान विसूंक ना म्हणटा देवाचे उतर वय मग. पूण तसो सामुएल विचारता जेस्से कडेन आनी कोणी नांत की म्हणटा जेस्से कितें म्हणटा ऐका. सामुएलच्या पयल्या पुस्तकांत अवस्वर 16 आनी वळ 11 कितें म्हणटा ऐका. 1 सामुएल चॅप्टर 16 वर्स 11. उपरांत सामुएलान जेस्सेक विचारलें तुजे सक्कड पूत इतलेच जेस्सेन जाप दिली. सक्टां प्रास ल्हान एकलो आसा. सक्टां प्रास ल्हान एकलो आसा. पूण तो बोकऱ्यांक सरयता. तो बोकऱ्यांक चलयता. दावीद कितें करनासलो? गवळी जावन आसलो. मोइजे कितें जावन आसलो? गवळी जावन आसलो. सक्टां प्रास ल्हान एकलो आसा तो बोकऱ्यांक सरयता. सामुएलान जेस्सेक म्हळें ताका आपोवंक धाड. तो सारको जावन आसा. तो अनभोगी जावन आसा. ताका अणभोग आसा बोकऱ्यांक सोरोवन बोकऱ्यांक सांबाळून ताका आपोवंक धाड म्हणटा. आमोसाच्या बुकांत आमी वाचता अवस्वर 7 वळ 14. वो आमोस कोण जावन आसलो ऐका. आमोस चॅप्टर 7 वर्स 14. आमोसान आमाजियाक जाप दिली हांव प्रवादी न्हय वा एका प्रवाद्याचो शिसी प्रवाद्याचो पुती न्ही शिसी न्ही. हांव फकत एक गवळी आनी रुंबड रुखाचो सांबाळणार. मुकली वळ. पूण हांव हिंडा फाटल्यान वेतलो. हांव ह्या बोकऱ्यांच्या हिंडा फाटल्यान वेतलो तेन्ना सर्वेस्परान म्हाका आपयलो आनी म्हळें वच आनी म्हज्या परचे इस्रायलाक प्रावाद कर. आमोसी कितें जावन आसलो? गवळी जावन आसलो. सरस्परान ताका कितें म्हळें?
वस आनी म्हज्या परचे इस्रायलाक प्रावाद कर. कशी विंचता पळया सरस्पर्दी आनी कोणाक विंचता पळया. हाज्या पयलीं तुमी आयकलां पेद्रूक आनी आंद्रूक जेजून विंचले. ते कितें करनासले? कित्याक पासून तांकां विंचले? येदोळ पर्यंत तुमी कितें पागून आसल्यात? ह्या फुडें तुमी कितें पागतल्यात? जाकोबाक आनी जुवांव की विंचलें? कित्याक विंचलें? कितें करनासले? आतां कित्याक विंचलें? पळया न्ही भाव भयणीनो, तुजो अनभोग जावं पुरो संवसारी रितीन, पूण तो ताका उपकारा पडटना तूं आनी हांव आमी जाता ताचे खातीर. तो तुका म्हाका आमकां विंचता. आनी तो विंचताना भाव भयणीनो वडोली आमी आयकलें कित्याक मोइजे जावं दी, कित्याक सामुएल जावं दी, या कित्याक जुजे जावं दी, कित्याक जायतो आमी दावीद जावं दी, कित्याक ते जैतवंत जाले, यशस्वी जाले? कित्याक सरस्वतांची सवय आसलो. ताणें विंचलेल्या गोवळ्या सवय तोच आसा देखून, तोच तांकां चलयता देखून. गोवळ्यांक ताणें चलयतना गोवळी ताच्या हाताखाल आसल्या शेळयांक चलोवंक शकतात. आनी गोवळ्याकच जर तर तो चलयना, त्या गोवळ्याच्या हाताखाल आसल्या शेळयांक ह्या बोकऱ्यांक तुका सरोंक जाय. वसू पेद्रू जेजूक सोडून वेता, सांडून वेता वयमू. त्याच जुवांच्या वांजेलांत वसवर 20 आनी 15 तावन ऐका. जॉन चॅप्टर 20 and 15 तावन गी. बाई या 21:15 सॉरी 21 जॉन 21:15 तीन पोटी सारताना गी. जेवून जातस जेजू सिमोन पेद्रू लागीं विसारी लागलो. सिमांव जुवांच्या पुता हांचे प्रासर तूं म्हजो मोग करता गी. ताणें जाप दिली, वय सोम्या हांव तुजो मोग करता म्हण तूं जाणाय. जेजून ताका सांगलें, कितें म्हळें? म्हज्या शेळयांक सरय. पळया न्ही खरें सरस्वत मोग करता जाल्यार मात्र तुज्या हाताखाल दिल्ल्या शेळयांक तुवें सरोंक जाता. खरेंच सरस्वत तुका संपूर्ण तरेन वळखला जाल्यार आनी तूं ताका वळखलाय जाल्यार ती जबाबदारी तो तुका वयसून दिता. देखून सभा संवसारी गोवळी आज सरस्वतीची तांकां वळख ना देखून तांच्या शेळयांक ह्या तांच्या हाताखाल आसलेल्या भक्तांक भावार्थ्यांक ते चलोवंक शकनात. देखून तो एजेकेलाच्या बुकांत 30 आनी 4 सरस्वती अशें इस्रायलच्या गोवळ्या विशयांत उलयता गे. आमकां आयकत आनी इल्ले भिरांत उब जाता. ऐका एजेकेल चॅप्टर 34 verse 1 to 6 ऐका पयलें. इस्रायलाची गोवळी सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. मनशा पुता, इस्रायलाच्या गोवळ्या विरोध प्रावाद कर आनी तांकां सांग. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, आपणाकच पोसतात त्या इस्रायलाच्या गोवळ्यांचें आपणाक ते पोसतात. जेन्ना तुज्या हाताखाल तुज्या जबाबदारी काल दिल्ल्या शेळयांक तूं पोसिनाय, तसले गोवळी आपणाकच पोसतात. आनी त्या गोवळ्या विशयांत प्रवाद कर म्हणटा सरस्वत देव. आनी तांकां सांग, आपणाकच पोसतात त्या इस्रायलाच्या गोवळ्यांचे खटा. तांचे खाटा सत्यानाश जाता भाव भयण. तांचे खाटा सत्यानाश. कित्याक सत्यानाश? गोवळ्यांनी हिंडाक पोसूंक जाय न्हय. कोणा खातीर तुका विंचला पोसूंक? विंचून म्हाका काडलाय, कोरपेन म्हाका बोरलाय, काळजान म्हज्या रावलाय, बेडा तुजें केलाय. विंचून म्हाका काडलाय, कोरपेन म्हाका बोरलाय, काळजान म्हज्या रावलाय, बेडा तुजें. हांवें तुमकां विंचल्यात. कित्याक विंचल्यात? जुवांच्या वांजेलांत वसर 15 आनी 16 तुमी म्हाका विंचूंक ना, हांवें तुमकां विंचलां. कित्याक विंचलां? ऐका. भायर पडोंक म्हळ्यार गोंयच्या भाशेन मोरोंक म्हणून. तुमी म्हाका विंचून काडूंक तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडलां. तुमी भायर सर वचून भायर सराचे फोळ दिसय, उरचे तसलें फोळ दिसय म्हणून. आतां हें फोळ तूं गी, तुज्या हाताखाल आसल्यो शेळयो. कितल्या जाणांक तुवें ह्या हिंडांत हाडलां तें फोळ. तुज्या भावार्थाद्वारे, तुज्या बऱ्या सालीद्वारे, तुज्या बऱ्या उतराद्वारे कितल्या जाणांक तुवें तुज्या हिंडांत हाडलाय, म्हळ्यार जेजूच्या हिंडांत हाडलाय. उरचें तसलें फोळ.
देखून विसला देखून बोऱ्या गवळ्याक हांगा इस्रायलचे गवळी कितें करतात तांच्या हाता खाल आसल्या इंडाक ते पोशिनातले बदलाक ते कितें करनासले आपणाकच पोसतात आपणाकच ते पोसतले आनी तुम्ही दूध पियेतात लोवेची वस्त्रां न्हेसतात सरपेल्ल्या बोकऱ्यांक मारतात पूण हिंडाक तुम्ही पोसिनात. आता हांगासर पळयचे तुमी लायफस्टायल म्हणटा आमी लायफस्टायल लोकांची लायफस्टायल कशी आसात आनी गवळ्यांची लायफस्टायल कशी आसा म्हणून थोड्या वर्सां पयलें म्हाकाच मेळूंक आयिल्लें ट्रिनिटी घरांत ते सभेंत आसले मात न्ही सेवेंत आसले ते एका गवळ्याच्या सेवेंत आसले हांगाच आमच्या मंगळूर शहरांत आनी ते येवन म्हाका म्हणटात फादर सगळें काम आमी करता सगळें अरेंजमेंट आमी करता एडमिनिस्ट्रेशन पुरो आमी करता पूण आमचो एक क्लास आसा न्ही तो आनी ताजी बायल आसा न्ही ताजे ते भुरगे आसात न्ही तांकां बरें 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 तांकां विंगड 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 आनी आमकां 2-3 दिसांचे पयलेंचे बेलशेल्लें फ्रिजान दवरून ऊन करून दिल्लें ते संवसारीक खाण्या विशयांत उलयताले तर हांगा जावं दी देवाक वळखलो आसा पळय जें कितें तुका देवा तोंड मेळना तें तुकाच तूं दवरून घेनाय तें हेरांक दिवंक तूं कशी व्हरताय. आतां जेजूक घेवन कितें आयिल्लो जिवीत घेवन आयिल्लो वय मू तें जिवीतान ताजे ताजे थंयच दवरून घेतलें की ताणें आमकां दिलें. आतां हांगा सेवेंत ही सेवा कित्याक जें कितें हांवें जोडलां जें कितें भावानी जोडलां जें कितें सुमेच्या सेवेंत आसल्यानी जोडलां तें तुमी हर एकल्यानी जोडी जाय देखून ह्याच जाग्यार पळया न्ही सेवेंत चड आनी चड लोक हांगा सर्वाता तशें म्हणटा थोड्यांक थोडी सेवा करूंक नाका थोडे सेवेंत आसले भायर गेल्यात तांचे लेख तांणी दिवंक आसा त्या सेवेंत हांव ती भायर गेल्यान ते कोण उरल्या सेवेंत तांकां देव घेवं सोना ल्हान सेवा करनात आमी कन्न ताका विश्वास रावल्या वेळार देव आमकां व्हडल्या सेवेंत आमकां मुखार हाडटा. हांगा जायते दाखले आसा तुमच्या दोळ्या मुखार पयलें ल्हान ल्हान सेवा कन्न सोम्याक विश्वास रावल्यांक देव मागीर कशें आनी की बऱ्या सेवेंत मुखार हाडटा म्हणल्यार तुमकां कळीत जालां. देखून ह्या विशयान दिल्ली 17 घेया मुखार वास अस्कत्यांक तुम्ही गट करूंक ना अस्कत्यांक तुमी गट करूं ना पिडेस्तांक तुम्ही बरें हांगा करूंक दीस ना वेता वेताना आमी अस्कत जायचे की घट जायचे कशें कुडीन गी आत्म्याची गटाय बावटांत गट बरवशांत गट बावटांत गट कर बरवशांत तीर कर कोणी सेवा कर बावटांत गट कर बरवशांत तीर कर विश्वासपणी कर पणी सेवा कर. बापा तुजें बेसांव दी जेजू म्हाका करपा दे आत्म्या संग जियोंक म्हाका आदार. देखून दीस वेता वेताना आमी कितें जायची आमच्या बावटान जावं दी भरोशान जावं दी पातयेनान जावं दी विश्वासपणान जावं दी आमच्या मागण्यान जावं दी आमच्या सेवेन जावं दी आमी वाडत वसायची. कितले पटी तुमकां सांगलां बरबरुत्ता रायन कुदिरे कत्त्याग उदल्ला बरबरुत्ता कत्ते इದ್ದವರು कुदिरे ಆಗಬೇಕು म्हणटा. देखून थोड्या पटी तुमी कित्याक कुरवातात कित्याक तुमी म्हणटात आलशी जातात या कित्याक तुमी ती उर्बा कित्याक तुमी दाखयनात गी म्हणल्यार सवाल तुमकां अवकाश मेळटा कित्याक तुमी सावकाश जातात गी म्हणून. देखून हेरांक ते पोशिनात आपुणूच कितें करनासात आपणाकच पोसतात पिडेस्तांक तुम्ही बरें करूंक ना पिडेस्तांक तुमी बरें करूंक ना गायेल्ल्यांचे गाय तुम्ही बांदूंक गायेल्ल्यांचे गाय तुमी बांदूंक ना आतां म्हणल्यार तुमकां आस्पत्रे व्हरूंक ना म्हणून अर्थ न्ही. आत्मीक पिडा पातका वरवीं आमचे ते आयिल्ली पिडा आत्मीक पिडा दीस वेता वेतान आमच्या आत्मीक जिवितांत आमी कितले भलायकेवंत जायचे उर्बेस्त जायचे कुरपेस्त जायचे कितें म्हणटा सुटसुटीत जायचे. देखून हांगा आतां पळया न्ही ह्या वर्सांतून आमकां कशें देवान दाखोवन दिलां जावचे उतरांची रेतेर कितें म्हणटात पेकोणीचे रेतेर वाड्यावळीचे रेतेर सुटकेचे रेतेर हें कित्या खातीर आमचे आत्मीक गाय आसले गूण करच्या खातीर. विनोनी कित्याक 5 दीस ह्या अरे एका हप्त्यांत मंगळार सांगाता मेळोन कुटुंबांत सांगाता मेळोन मागचें कित्याक हे सगळे भाव भयणीनो गाय बांदच्या खातीर आनी
वाट चुकलेल्यांक तुम्ही पाटी वाट हाडूंक चुकलेल्यांक सारक्या वाटेर परत हाडच्या खातीर. देखून वाट चुकलेल्यांक जावं पुरो एका काळार देखून आमी म्हणटा जेजू बोऱ्या गवळ्या जेजू स्वादीक बोळ्या सर्गे तावन तूं देवलो सदन म्हाका आयल पोळे हांव ती शेळी तुका सुकोन गेले तुजे थंय व्हड म्हाका पयसर सोड. देखून आमकां आमी विचारूंक जाय आमी वाट चुकोन जियेता गी ह्या सारक्या सताच्या नितीच्या जिविताच्या आनी जेजून आमकां दाखयल्या वाट्यार आमी आसा गी म्हणून. देखून आमी वाट चुकल्या तर हांगा देवाचें उतर एकच आसतना परत तुका फाटी येवंक सारक्या वाटेक. आतां GPS घालून तुमी येतात ताणें सांगल्या उपरांत वच मुखार वच म्हणटा आनी यू टर्न करतात. यू टर्न करून परतून फाटी येता आनी कितें म्हणटा तो इल्लें पयस वच परतून तुका इशारो दिता टेक लेफ्ट अँड प्रोसीड अनदर 500 meters म्हणून. तशें हांगाय देवाचें उतर आयकत आसतना वाट चुकलेली आसा जाल्यार जावं पुरो येवन चापत्यांत खंयच्याय शिकोवणे मारिपात कोणाचे शिकोवणे मारिपात हांव नेना पूण परत तुका सारकी वाट दाखयता ही ती वाट सल म्हणून. आमी वाचता न्ही रोमाक रांबल्या पत्रांत वस्वर 10 आनी 8 कितें म्हणटा का रोमन्स चॅप्टर 10 and verse 8. पवित्र पुस्तक म्हणटा पवित्र पुस्तक म्हणटा देवाचे उतर तुजे लागीं आसा देवाचें उतर तुज्या लागीं आसा तुज्या वंटार आसा तें तुज्या वंठार आसा आनी तुज्या काळजांत आसा. तुज्या काळजांत आसा. तें उतर तुका त्या घडये तुका जागयता देखून वाट दाखयता. वाट चुकलेल्यांक दाखयता. कितें वाचलें तुवें वाट चुकलेल्यांक तुम्ही पाटी हाडूंक नात पाटी हाडूंक ना. सांडलेल्यांक तुम्ही सोदूंक नात. देखून हांगा थोडे फावटी ती तीक तुमकां आयकूंक मेळटा कालच्या शिकोवण्यांत थोडें इल्लें तीक जालां कोण ही वाट चुकलेल्यांक पाटी हाडचे खातीर भावार्थांत भायर गेल्ल्यांक खऱ्या भावार्थांत हाडचे खातीर जेजूच्या एकवटान नातलेल्यांक परत जेजूच्या एकवटांत हाडचे खातीर तुमी पाटी हाडूंक ना. आणि गट असलेल्यांक तुम्ही जबरदस्तीन चलयल्यान. गट आसल्यार कोणी तुमकां कोणी मुखार रावल्यार तुमी तांकां जबरदस्तीन चलयल्यात. कोणूच गवळी नातलो देखून म्हजे बोकरे शिंपडले. साबार लोक शिंपडला कित्याक ह्या संवसारांत जायतो लोक शिंपडला भाव म्हण कित्याक खरे गवळी नीज गवळी बरे गवळी जेजू सारके गवळी नात देखून. हांगासर मागीर पाटी आमी वाचता आयझाया चॅप्टर 56 verse 10 to 12 आसा जाल्यार संवसारांतले गवळी ते कशे जीवन आसात म्हण देवाचें उतर सांगता ऐका. आयझाया 56 verse 10 to 12. इस्रायलाचे पारेगार कुरडे पारेगार आसात पूण ते कुरडे तांकां गिन्यान ना. तांकां गिन्यान ना. ते मोने पेटे ते मोने पेटे पळयतात दोळ्यांनी जाल्यार उलोवंक नाका तांकां तिदवंक नाका तांच्यान बोंकूंक जायना. तांच्यान बोव मारूंक जायना गोंकूंक जायना. आड पडोन ते सपनेतात. आड पडल्यात ते सपनेतात ते नीद तांकां पसंद. नीद तांकां पसंद. ते खावगी पेटे मात्र तांकां जाय खावंक पिवंक खावगे पेटे. ते केदेन सुद्दां दोशी जायना. केदींच कितलें खेल्यार कितलें पियल्यार कितल्यो फाट्यो केल्यार ते दोशी जायनात. अशें आसात समजोणी नातलेले गवळी. हे कोणा विशयांत समजून नातलेल्या समर्पीत जावंक नातलेल्या देवाक मानवा नातलेल्या गवळ्या विशयांत. आनी ते कितें करतात तांचे मदलो हर एकलो आपापली वाट धरून वेता. तांची वाट तांच्यो योजना घालून आसा. आज संवसारांत तेंच जावन आसा भाव भयणीन. साबार जाणांक विसरून काडला म्हणटात पूण हर एकल्यान तांची योजना घाला संवसारांतली योजना. आनी तांची योजना आतां बेगीन बंद पडटात. राजस्थानांत कितलींच काल आसतलीं क्रिस्तांवांची पुराय बंद केल्यात आनी गव्हर्मेंटान टेक ओवर केल्यात. नॉर्थ भारतांत जायती आमचे संस्थे तांणी बंद केल्यात. NGO नॉन गव्हर्मेंट ऑर्गनायझेशन्स आसात पळय NGO थोडी हे करचे समाज सेवा करचे तांकां येवं सोदूड भायतावन येवं सोदूड संपूर्ण बंद केला. आतां तुमी चिंतू पुरो कित्याक म्हणून तेंगी काम तुजें आनी म्हजें आमचें.
परसू आमी सांगाता मेळिल्ले टिचर मेळ्ळी ना फादर आतां इस्कॉलां कन्नड मिडियम इस्कॉलां पुरे बंद जाल्यात फादर 4-5 इस्कॉलांतली पुरे हाडून आनी कितलीं थोडीं जाणां मात एका इस्कॉलांत दवरल्यात फादर हें बंद पडटा म्हळें हांवें कित्याक ताणें विसरलेलें गवळ्याचें काम संवसारी काम न्ही भाव भयणीन ताणें विसरलेल्या गवळ्याचें काम संवसारी काम न्ही देखून खावगे पेटे हर एकलो आपापलो फायदो सोडूंक सोदता फायदो आतां पळया वैगिनीक पळया आमच्या संस्थेद्वारी फायदो कोणाक संस्थे चलयतल्यांक ह्या संस्थेंत शिकतल्यांक खंयचे ते संस्थे आसूं दी भाव संस्थे म्हणटात पळय ते बिझनेस सेंटर जाल्यात हर एक सेवा बिझनेस जाल्या भाव भयणी खंयची तुमी आतां सांगा हांव सांगता हर एक डिपार्टमेंट कितें जालां बिझनेस जाला इस्कॉलां जावं दी आस्पत्र जावं दी खाली इंडस्ट्रियल खाली इन्स्टिट्यूशन जावं दी ITI जावं दी सोशल सर्वीस सेंटरान जावं दी NGO जावं दी बिझनेस कोर्टांत बिझनेस पोलीस डिपार्टमेंटांत बिझनेस डाक्टरांचेय बिझनेस फादरी माद्रींचेय बिझनेस खरेंच आमी आमकां दिल्लो दुडू आसा पळय आमकां दिल्ली ग्रेस्क आसा पळय म्हळ्यार क्रिस्तांवांक ती ग्रेस्क जर तर आमी ताच्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर आमी वापरली जाल्यार भाव भयणीनो सगळो संवसार येदोळ ताका वळखता सगळो संवसार ताका वळखता आज भाव भयणीनो तुका आनी म्हाका आमकां विंचलां कित्याक ज्या गवळ्याची तुका वळख जाल्या जाल्यार वळख नासलेल्यांक तुवें वळख दिवच्या खातीर आनी मुखली वळख 11-12 जाली तो म्हणटा 12वी वळू येया हांव दाका सोरो हाडटा नागभर सोरो पियेव्या नागभर सोरो पियेव्या फाल्यां सो दीस आयचे परी आसतलो पार्टी करया बर्थडे सेलिब्रेट करया खंयच्या खारान सोदया सांगाता मेळूं आदल्या वर्सा आमी सांगाता मेळों ना जल्मा दिसा जुबल्या दिसा ते खारान सोदया आनी आतां सांगाता मेळया हें सकड सोम्याक वळखोवच्या पयलें म्हज्या दोळ्यान हांवें पळयलां भाव भयणीन हें सारकें उतार सारकें इजाच्या काळार जातलें आतां हें जाता आनी मुखारय जातलें भिरंकूळ देखून आतां फाटीं येवन मुखार वास एजेकिएल 34 कोणूच गवळी नातलो देखून म्हजे बोकरे शिंपडले कित्याक शिंपडले गवळी ना देखून बरो गवळी आसा तुका खऱ्या गवळ्याक वळखलो ताणें विंचून काडलेलो तुका आसा जाल्यार वडोल भावा विक्रमान सांगलें न्ही ताका बऱ्याक त्या गवळ्याची वळख कशी जाली खालच्या शिकवण्यात तुमी आयकलां सांब पावलाक जेजूची वळख जाली ती वळख जाल्ली ताणें ताकाच दवरली की उपरांत हेरांक दिली देखून तो कोरिंथीकारांक पयल्या पत्रांत 11:1 सांगता 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 11:1 कितें म्हणटा देखून जशें हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता कित्याक तो क्रिस्ताचो पाटलावदार कोणाक ताणें बरो गवळी म्हूण स्विकार केला जेजूक ताणें बरो गवळी म्हूण स्विकार केला देखून हांव ताचो पाटलावदार देखून तशें तुमी म्हजो पाटलाव करा तुमी म्हजो पाटलाव करा आमी म्हणटा पाटलावदार आमी जेजूचे पाटलावदार आमी जेजूचे घेवन कोरेस आमचे शांतीपणाचे पाटलावदार आमी आज खरेंच जेजूच्या मोगांत कोण आसात जेजूच्या एकवटान कोण आसात दाखवाली स्वयं फांटो एकवटून कोण जेवन आसात बांबयन ते मात तुका आनी म्हाका आमकां खऱ्या गवळ्याची श्रेश्ठ गवळ्याची बऱ्या गवळ्याची वळख दिवंक शकतात नाजाल्यार ते तुका आनी म्हाका आमकां तांचे सरशीं वटतले आज आमकां हांगा इतल्या वर्सां तुमी हांगा देवाचें उतर आयकोन आसा तुमकां कोणा सरशीं वडलां हांगा 7th आसलेल्या हर एकल्यानी तुमकां कोणा सरशीं वडलां सुकोनी आमी तुमकां आमचे सरशीं वडटा हांगी ज्या दिसा हांव तुमकां म्हजे सरशीं वडटा हे म्हजे सरशीं म्हणटा तुमी म्हजे सरशींचे बंद करा हें म्हाका सांगा हांव तुमकां मेळचो ना
कित्याक सोम्याच्या एकवटांत आसचे भाग त्या खऱ्यांनी जागोवळ्याक वळखोवचे ते भाग ताणें दिवचो तो 5वो सरव नितळ उदक आमी हें खावचें आनी पिवचें ते भाग सगळ्यांक ना देखून आमी म्हणटा 5वो सरव मेळटा सोमी म्हाका विशेव दी प्रशांत नितळ उदकांत सोमी म्हाका आप पळय 5वो सरव आमकां कितलो दिवन आसा पळय आनी तो 5वो सरव कितें जावन आसा आनी नितळ उदक कितें जावन आसा कृपेची जिविताची शांतीची मोगाची जन्माची आत्म्याची जर ददोशी कित्याक हें आमकां मेळटा ताजे तावन देखून वो गवळी जावन आसल्या रे दाविदान आपूण गवळी आपणाक इन्चार्ज केला देखून हांव इस्रायलचो राय म्हणून सांगोना बदला तो कितें म्हणटा किर्तन 23 वळी 1 ऐका Psalm 23 verse 1 वस्सू दावीद पयलें बकऱ्या फाटल्यान आसलो ताका सोम्यान विंचलो ताका तेल आयलो मागलो इस्रायल परजेचेर ताका अधिकार पदवी दिली आनी तोच दावीद आतां कितें म्हणटा सर्वेस्पर म्हजो गवळी सर्वेस्पर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणेना दाविदान कोणाक ताजो गवळीकन घेतलो सर्वेस्पराक ताजो गवळीकन घेतलो देखून ताका कांयच उणेना आनी मुखार 5व्या सरवाच्या मैदानाचेर 40 वर्सां तो पदवी चलोवन आसतना 5वो सरव ताका सदांनीत विशय घेवंक तो म्हाका 5वो सरवाच्या मैदानाचे म्हाका विशय घेवंक तो दिता शांत उदका लागीं तो म्हाका आनी पळय आनी शांत उदका लागीं म्हाका तो व्हरता पळय न्ही ताजे एक ताजो भावार्थो बरोसो पातीने विश्वास कोणाचे संपूर्ण तरार सरस्पराचेर त्या रितीन तुजो म्हजो आमचो भावार्थ बरोसो पातीन विश्वास आमचो संपूर्ण मोग आसा जे जेजूचेर कांयच उणें आसचें ना कालच्या शिकवणेंत हांवें सांगलां ताच्या हातान पडुल्ल्या गडयेतावन ही गडये पर्यंत म्हाका कांयच उणें ना देखून हांवें तें कंतार केल्लें येसू मेरा चरवाहा येसू मेरा चरवाहा सब कुछ देता है मुझे नहीं परवाह सब कुछ देता है मुझे नहीं परवाह हरियाली हरियाली जीवन में हरियाली जीव जल देता है जीव जल हरियाली हरियाली जीवन में हरियाली जीव जल देता है 5वो सरव हर एका दिसा आनी खंय बांदून घाल्ल्या आड्यांनी उक्त्या मैदानार सुटका चडवण कितेंच तो बांदून घालिना कितेंच तुका बांदून घालिना तें चिंतून पळया ना वेळ घडी ना जागो ना कोणी ना खंयचो दीस ना खंयचो म्हयनो ना खंयचो हप्तो कोणूच कितेंच तुका बांदून घालिना उक्त्या मैदानार सरयल्ल्या बरी पूण इस्रायलचे गवळी ते तशे नातल्ले कशे आसले मुखार वास म्हजो हिंड हर एक पर्वताचेर आनी हर एक दोंगराचेर भोवंक लागलो आज तशेंच जालां आज जेजूक उदेक दवरलां कोणशाक दवरलां आनी हिंड ह्या पर्वताचेर त्या पर्वताचेर ह्या पूण शेतांत त्या पूण शेतांत ह्या जाग्यार त्या जाग्यार ह्या फेस्तांत त्या फेस्तांत ह्या संभ्रमांत त्या संभ्रमांत ह्या आचरणांत त्या आचरणांत सम्याक सांगात घेवन हांगा सकाळच्यान 8 तावन 4 वरां पर्यंत ते एक दीस न्ही 2 दीस मात न्ही 5 दीस अंतू सुटकेच्या अंतू रितीर वेळार सकाळी 6 तावन राती 8 पर्यंत कित्याक आमी अशें सांगाता मेळटा उरले कडेन कित्याक 1 या 2 वरांची रितीर ह्या 10 वरां सुरू केल्यार 2 अडेच वरां 3 वरां मुक्ताली तातूंत मदें 1-2 वरां ब्रेक समजायचें तुमकां कित्याक आमकां त्रास ना गी आमकां पुरासन ना गी आदल्या हप्त्यांत निरंतर 15 दीस निरंतर 15 दीस शुक्रार शेनवार न्ही आसतना ताच्या पयलें खंय गेल्ले आमी मागोवंक तें नासतना सदांय विनवणेचें मागणें म्हणून निरंतर 15 दीस सुखान आसतना जाल्यार पुरासान ना आळसाय ना हांकां दादोशी केला आनी 3 दीस आमचें पळपणी बरें जालें अत्मी खाणी बरें जालें आनी आमच्या कुटुंबाचें जेवणी बरें जालें म्हणून दुसरे दिसा रजा दिल्ली तुमकां न्ही गी ना गे हांगा दुसऱ्या दिसा आमी 16 जाण आशिल्ले विनवणेच्या मागण्यांत 16 जाण आयतारा हाका म्हणटात 5वो सरव हाका म्हणटात नितळ जर
पूण लोक शिंपडला भावा भयणी बेगीन तांकां कळटलें कित्याक त्याच गवळ्यान आमोसान प्रवाद केला आनी तो प्रवाद एक दीस नीज जावंक आसा बेश्टें केल्लो प्रवाद तसोच बरोवन उरना तो प्रवाद नीज जावंक आसा आमोसाच्या बुकांत 8 आनी 11 Amos chapter 8 verse 11 व येतेले दीस वो प्रवाद करो जावंक आसा नीज जावंक आसा येतेले दीस उलयता तो सर्वेस्पर त्या दिसांनी दिसांनी हांव देशाचेर दुकोळ धाडटलो दुकोळ पडटलो मात्र न्ही दुकोळ धाडटलो लोक बुकेतालो पूण जेवणाक न्ही खाणाक न्ही लोक तान येतालो पूण उदकाक न्ही बगार सर्वेस्पराचें उतर आयकोंक दर्या उतार आयकोनची बूक उतार आयकोनची तान उब जातली बामयनी न्हू वो प्रवाद खरें येयला आमोसा मारिपात वो प्रवाद जारी जातलोच आमेन आनी जावनूच आसा भाव भयणी तांपर आमी हुट्टू क्रायस्ताव म्हणून आमी पुट्टू जावन आसा पूण जायत्यांक अणभवार्थ्यांक मागीर तुमकां आयको मेळटलें हाच्या पयल्या वचपांत जायत्यांक जेजू क्रिस्ताचो संदेश मेळिल्ल्या वेळार ते कशें तांणी स्विकार केला आनी करनासात आतांय व्हडा संख्यान ते जेजूक स्विकार करनासात आनी लोक सोदून येतालो आपणाची तान बूक घेवन येतालो कितें जातालें येतलो दर्या पर्यंत ती लोकन येतली उत्तरेतावन म्हळ्यार हांगा काश्मीरांतल्यान कन्याकुमारी तावन ती भोंवतेली सर्वेस्पराचें उतर ती सोदतेली पूण ते तांकां मेळचें ना कसली बूक कसली तान बूक मोजी तांबय तान मोजी बाग बूक मोजी तांबय तान मोजी बाग हे तुझ्या त्या मोगा म्हाका तूं वाग हे तुझ्या त्या मोगा म्हाका तूं वाग जशें नितळ उदका जरी एक मेरुआ शेतात तशें तुज्या मोगाक सोम्या तशें तुज्या उतराक सोम्या तशें तुज्या आत्म्याक सोम्या तशें तुज्या कुरपेक सोम्या जावंक आसा तो प्रवाद बेगीन जारी जावंक आसा पूण हांगा दोंगरार शिंपडला आनी कितें जालां म्हजो हिंड आख्ख्या संवसारान शिंपडलो अख्ख्या संवसारान शिंपडला कोणेंच तांची पर्वा करूंक ना पळय न्ही भाव भयणी हांवें सांगलां तुमकां हाज्या पयलें आमचो सुवार्थ परगट जाल्ली युरोपांत वयमू युरोपाच्या सगळ्या देशांनी जेजूक स्विकार केल्लो वयमू आज त्या युरोपांत सगळ्यांनी जेजूक सांडला कित्याक गवळ्या वरवीं तांणी तांचो भावार्थ वगडायला लोकांनी तांचो भावार्थ सांडला तर हाका कारण लोक न्ही भावार्थ न्ही हाका कारण गवळी आमच्या कुटुंबांनी जर तर आमच्या सैर्यांदैऱ्यामध्ये आमच्या समाजांत क्रिस्तव समाजांत जर तर लोकांचो भावार्थ ताणें वगडायला तर हाका कारण गवळी कित्याक सदांय आमी 3 पोटी म्हणणें म्हळ्यार 3 पोटी ब्रेकफास्ट करता लंच करता आनी डिनर करता वय मू 3 पोटी जेवतात गे ना कशें कुडीक जाय जाल्यार खाण कशें आमी खावन आसा सुखान आसतना खावन आसा आत्मिकान आमकां मेळटा गे तशें आत्मिकान आमकां मेळटा गी या खावन आसा गी दितेले आसात गी देखून देवचो वाटूक ती करता आमी सर्गीचे दायजी न्ही संवसारी दायजांक मुखार हाडून आतां वाटूक ती केल्या देखून दायजी वर्ल्ड वय मू दायजी वर्ल्ड खंयचे संवसारी दायजी ते वय मू पण आमी खंयचे दायजी त्या सर्गीच्या दायजांक ह्या संवसारी दायजा मुखार हाडून त्या दायजी वर्ल्डांत ताता पळया कशें ताका कळीत आसा कोणा मारिपाताचें काम जायचें म्हण ताका कळीत आसा पूण हांगा सत्र तुका आनी म्हाका आमकां आमी शिंपडोंक नस आमी बऱ्या गवळ्याच्या हातान पडल्या तर ताचे तोन आमी कितेंकच विंगड जावन जो पयस सरोंक नस उडल आमी गायले न्ही येता तुज्या मंदिरान सोम्या रावता तुज्या काळजांत हांव धन्य येता तुज्या मंदिरान सोम्या तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून आसरो तुका पळोवंक आशेता
तुका मेळूंक त्रेकता तुझ्या वेंगेंत राव. म्हज्या गवळ्या, म्हज्या इश्टा, म्हज्या सैर्या, म्हज्या सूर्या, म्हज्या मोगा, म्हज्या राया, कोणी नाका जाय तूं म्हाका, तूं जेविने म्हाका. आज अशें ताजे कोटांत रावन आमी जिवंक तुका आनी म्हाका आमकां हें भाग फावो जाला. पूण संवसारांत लोक शीम पडला देखून तो परत फाटी यायच्या शुभ वर्तमानाक जेजू कितें म्हणटा, तांच्या फुडल्यान तो वेता बरो गवळी तांच्या फुडल्यान तो वेता, आणि ताचो ताळो वळखता ते बोकरे ताजो ताळो वळखता ते बोकरे ताच्या फाटल्यान वेता. कोणी न्ही, कोणी न्ही. आतां हांगा सकाळी हांगा स्तुती गायन जावनूच असलें, म्हाका भायर आपयलें. भायर आपयतना दोगी भयणी आयल्यात बॉम्बेतावन. तांची लागेज कान थंय बेजमेंटान दवरल्या आनी ती म्हाका म्हणाली रितीत नांगी आसा भितर वसा म्हळें. ती न्ही रावची रे तर ती आदल्या हप्त्यान जाल्या म्हळें. ना आमी नांवां दिल्यांत तरी हांगा न्ही म्हळें. न्ही मुल्की रिट्रीट सेंटर ते हांगा न्ही, हें पुनर डिवायन कम्युनिटी सेंटर. मागीर आमी थंय रिक्षा आडयली आनी सांगलें तांकां थंय पावय तांकां. पूण सोम्यान हांगा हाडल्याचो उद्देश आसा भावबीन, तांकां तो उगडापो जावन एक दीस उगडापो जातालो. कित्याक आदल्या हांगा वाडावळच्या रितीन देखलो भाव ताका रिक्षा ड्रायव्हरान म्हळें की एक अक्रिस्तांव एक रिक्षा ड्रायव्हर थंय वचनाका, थंय तुका बरें जायना, हांगा ताणें ओण हाडून आपोवन हाडला ताका. रिक्षा ड्रायव्हरांनी आपोवन हाडूंक ना, बऱ्या गवळ्यान ह्या शेळयेक आपोवन हाडिल्लें. तशें ह्या शेळयांक दोगांक बऱ्या गवळ्यान आपोवन हाडिल्लें. पूण आज सुकोवन फाटींग गेल्यो, पूण एक दीस येतल्यो. म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात, ते म्हज्या फाटल्यान येतात आनी कितें जाता, हांव ताका नांवान वळखता. ते ताचो ताळो वळखतात ते बोकरे ताच्या फाटल्यान वेतात. ताच्या फाटल्यान वेतात. वास मुखार. परक्या फाटल्यान ते बिलकुल वसनात. ना एपडी तुका बऱ्या गवळ्याची वळख जाल्ल्या उपरांत, जेजूची खरी वळख जाल्ल्या उपरांत कोण तुका जेजू तावन विंगड करता आनी ताच्या एकवटांत ताच्या मोगांत ताच्या कुरपेंत ताच्या उजवाडांत ताच्या सतांत तुका विंगड करता, तांच्या फाटल्यान तुमी वसूंक ना. वसूंक नुजो गेल्यार जालें. खाटा वडोलो आयकलें न्ही तुमी, हाय तुमचें खाटा ना. ते परक्याचो ताळो वळखनान चल्ल्यान ताचे तावन ते फोळण धांवतात. फोळण धांवतात. साबार जाण पळय ह्या संवसारीक गवळ्या आमच्या हातांत पडिल्ल्यात भाव भयणीनो, ते शिंपडटात. हाज्या पयलीं तुमी आयकलां न्ही गे, सोमारा एक दीस, मंगळारा आनी एक दीस आनी बुधवार आनी एक दीस, कितले 7 दीस आसा, 7 दिसान 7 कडे 3 तिरकुटे म्हणल्या बरी. वो खऱ्या निजा देवाची नीज गवळ्याची वळख जाल्या उपरांत 31 वर्सां ताच्या हातांत हांव पडला. कितल्या जाणांनी म्हाका फसयलें आमच्यान तुज्या सुरू सुरू म्हाका कितलीं आपोवन आयिल्ली गुत्ताय. म्हणजे सांगात आसलो म्हजोच सांगाती येजाक म्हणटा, हांवें एक नवें कॉंग्रिगेशन सुरू केलां, तूं ये न्ही, तूं जॉयन जा न्ही. संवसारी सभा चलोवन आसात. आनी थोड्यांनी हांगा तुमी जाणात हांगात आमच्या मंगलोरांत कितल्या जाणां तांच्या ग्रुपान म्हाका आपोवणें दिल्लें. हांवें सांगलें ना, हांव सोम्याच्या हातांत पडलां, ताच्या हातांतच उरतलो म्हळें. सुकोनी मनशांच्या हातांत पडचो ना. तुमी पडनाकात. मुखार आयका. जेजून तांकां ही ओपार सांगली, पूण ताणें सांगलेल्याचो तांकां अर्थ जालो ना. आतां बरें जेजू तूं समजता, कितें समजता आयका. देखून जेजू परत्यान म्हणालो, वयर कितें बरयलां, जेजू बरो गवळी. जेजू बरो गवळी. यीशु है सच्चा गडरिया, हम उसके बेड़े हैं, हरी चरानों में हमें लाता है. यीशु है सच्चा गडरिया, हम उसके बेड़े हैं, हरी चराइयों में हमें चराता. एक मुद्दीन दवरा, कोणाच्याच हातांत पडनाकात. या बऱ्या गवळ्याच्या हातांत, जेजूच्या हातांत पडा. कित्याक तो सांगता आतां आयका. सतत हांव तुमकां सांगता, हांव बोकऱ्यांचें दार. हांव तें दार, हांव वाट सत आनी जिवीत. म्हज्या मार्फत गेल्या शिवाय कोणूच बापास वचूंक शकना म्हणलें तुमकां कळीत आसा मू. हेंच एक दार.
जीजस इज माय वे, जीजस इज माय डोर. हांवूच तें दार. म्हजे पयले आयिल्ले सर्व सोर आनी लुटकार देखून बोकऱ्यांनी तांकां गुमान करूंक देखून ना. कोणी तुमकां जेजूतान विंगड करता जाल्यार ते सोर. कोणी तुमकां जेजूच्या एकवटांत आसल्या तुमकां ताजे तावन विंगड करता जाल्यार ते सोर. कोणी तो जावं दी, ह्या जग जावं दी, ह्या लायक भाव जावं दी, घोव जावं दी, बायल जावं दी, बापय जावं दी, आवय जावं दी, पूत जावं दी, धूव जावं दी. कोणी तुमकां जेजूच्या एकवटांत असलेल्या तुमकां विंगड करता जाल्यार तो सोर. ह्या सैतानान ताजे मारी पाती येवन तुका दोसचें या ताळचें या नाटचें जेजूक नाडिल्ल्या बरी. देखून तूं पितरूक जेजून सांगचें पडलें म्हजे सरशिलो पयसर सैताना म्हणून. ही एक सत्र केन्नाय आसूं दी. कित्याक हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगलां कोरिंथकारां पयल्या 2 पत्रांत 11:14 सैतान सयत उजवाडाच्या देवदूताचो वेस घालून येता खंय. ऐका ताणें अशें केल्ल्यान अजाप ना. हांगयलें ऐका. ताणें अशें केल्ल्यान अजाप ना. कित्याक सैतान सैत उजवाडाच्या देवदूताचो वेस घालता. उजवाडाच्या देवदूताचो वेस घालता. ताच्या पयलीं 12वी आनी 13वी वळ तुमी पयलीं ऐका, तेदाळ तुमकां समजतलें. कोणा विशयान तें सांगलां. जशें हांव आतां वावुरता तशेंच वावुरीत रावतलो आनी आपूण सावला सारकें म्हूण दाखोवन वडवीक उलोवंक संदर्भ सोदतल्यांक तो मेळना अशें करतलो. आनी कित्याक आपल्या दरबाराच्या मिसां वावरांत ते आमचे बरी म्हूण लेखतात. तसले सगळे फटकिरे धर्मदूत कपाटी वावराडी आनी आपूण क्रिस्ताचे धर्मदूत म्हूण वेस पांगरून आसलेले. क्रिस्ताचे देवदूत म्हणून घ्या कितें म्हणून क्रिस्ताचे धर्मदूत म्हणून वेस पांगरून आसलेले. त्या खातीर तो मुखार बरयता सैतान सयत उजवाडाच्या देवदूताचो वेस घालून येता म्हणून. देखून पटवून पडनाकात. पाटयेर मुखार वाच. जेजू बरो गवळी. हांवूच तें दार, म्हजे मुखांत भितर सरता तो शाबीतायेन आसतलो. शाबीत एपडी जेजूच्या हातांत पडल्या. कालच्या शिकोवणेंत त्या सांगल्याने आतांय सुरक्षीत, केन्नाय सुरक्षीत, मरतना सुरक्षीत, मेल्ल्या उपरांत सुरक्षीत. शाबीत सुरक्षीत शाबीतायेन आसतले. तो भायर भितर वेतलो, ताका सरोवी मेळटलो. ताका वळखल्या दिसान तूं फ्री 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 भायर भितर वेतलो. जेजूशी येवं की कोणी आडोवचो ना, ताचे सांगता रावों की तुका कोणी आडोवचो ना. भायर भितर वेतलो, सरोवी मेळटलो. सोर येता फकत सोरूंक, जिवेशी मारूंक आनी पूण हे जेजू थंय मेळिल्लें जिवीत कोणी लुटलांगी सोरलांगी म्हणलें तुमकां आतां विचारा. जेजू थंय मेळिल्लो तो मोग, जेजू थंय मेळिल्ली तुमकां दायमाय काकलो, तो ताणें दिल्ली ती कुरपा, ताणें दिल्ली ती जानवाय, ताणें दिल्लें तें धैर्य बोळ. कोणें येवन लुटलांगी पळया विचारा. हांवें लुटूंक सोडूंक ना, कोणाक सोडूंक ना. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हूण. हें गरजेचें. जीव सगळ्यांनी आसा. हांवें कितले फावटी सांगलां हांगा वस्तेर तर जीव आसा, जिवीत ना. आतां जायते जाणांक आसात तुमी जीव आसात, नाजाल्यार पोंडा भितर आसल्यात, पूण जिवीत ना. जिवीत कोण दिता? एकलोच दिता. जेजू आयला जिवीत, जेजू आयला उजवा, जेजू आयला आमकां सोडका, जेजू आयला जिवीत जावन, जेजू आयला उजवाड जावन, जेजू आयला आमकां. आनी कसलें जिवीत? हांव आयलां जिवीत दिवंक, बरोवन उमतोवचें. स्वता बरोवन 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 पासवो सरो खावन खावन पुश्टी जायची. नितळ उदक पिवन पिवन आमी बरें जायचे, भलायकेंत आसायचे. ते जिवीत दीस वेता वेताना वाडायचे, सडायचे. बरोवन उमतोवच्या मापान तें दिवंक हांव आयलां. हांव बरो गवळी बोकऱ्यां पासून आपलो जीव दिता. ती लागीना. ताणें तेदळ सांगिल्लें दिता म्हणून संवसारांत आसतना. दी लागीना. कोणें दिला? तुजे खातीर, म्हजे खातीर, तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत दिवच्या खातीर ताणें जीव दिला. पूण जो कोण कामाक रावला तो गवळी न्हय आनी बोकरे ताजे स्वंत न्हय देखून सुणे वागड येतस तें पळयतस तो बोकऱ्यांक सोडटा आनी फोळून धांवता. कामाक रावलो केदींकच तुजी सत्राय घेना, तुजी जतन घेना, तो तुका सोडटा. आज हो स्पोट म्हणून. पूण जेजू मात तुजी जतन घेता. तुका राखता, तुका पोसता, तुका सांबाळटा, तुका चलयता. कितलीं कंतारां आसात न्ही. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोड. तो राखता, तो सांबाळटा, तो चलयता. कितें उण्या ताजें कांयच उणें ना. सुणे वागड बोकऱ्यांक दन दुस्पटायता
कामाक रावलेलो फळटा, कित्याक तो सांबाळसो मनीस, बोकऱ्यांची ताका चिंता ना. हांव बरो गवळी, जसो बाप परत्यान सांगता आनी कितलीं कंतारां आसात बऱ्या गवळ्या विशयांत वय मू. जेजू म्हजो गवळी, जेजू म्हजी सावळी, जेजू म्हजो गवळे, जेजू म्हजी सावळी. दये दिल्लो बळ दिल्लो, सदांच म्हाका सांबाळलो, दये दिल्लो बळ दिल्लो, सदांच म्हाका सांबाळलो. एकलोच म्हजो धनी, एकलोच म्हजो. केदाळी कंतारा म्हणूनच रावा, जेजू म्हजो गवळी म्हणून. तूं म्हजो गवळे म्हूण सांगता, सदांच रावता, तुज्या सावळेंत रावता, तुज्या पावलांनी चलता. तुका जायतीं कंतारां आसतना ही पळय उडा आसा की जेजू म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. आनी मुखार जसो बाप म्हाका वळखता, तुमी जेजूक वळखल्यार बापाक वळखतात, आनी हांव बापाक आनी वळखता, जेजू बापाक वळखता देखून. तसो हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखता, आनी म्हजे बोकरे म्हाका वळखतात. म्हज्या बोकऱ्यां पासून कसो एक संबंध उत्पन्न जाता पळय. आमी जेजू थंय, जेजू बापा थंय, देखून आमी बापा थंय, बाप आमचे थंय. पळय त्रिएक देवा थंय कशें आमी. ओड सांगलें न्ही गे बाबान पवित्र आत्म्या विशयांत. पवित्र आत्म्याक सिंहासन ना, कित्याक जाणान गे, कित्याक जाणान गे. पवित्र आत्म्यान आटापण आसा कितें. पवित्र आत्म्याची फळां कितें, मोग, शांती, समाधान, संतोष. ह्या मोगाक सिंहासनाचेर दवरूंक जाता. कोण सिंहासनाचेर बसला पळय तांचे थंय तुका दिसता मोग. बापा थंय दिसता मोग, पुता थंय दिसता मोग, बापा थंय दिसता उजवाड, पुता थंय दिसता उजवाड, बापा थंय दिसता तो संतोष, शांती, समाधान, कृपा, पवित्रपण, भाग्यवानपण. सभाजांच्या मतींत आसोंक पुरो पवित्र आत्म्याक स्थानी ना मानेना ना. तो तांचे थंय आसा देखून तो एकवट मात्र ती संपूर्णता, परिपूर्णता, एसेन्स. पवित्र आत्मा कितें आसा, बापाची आनी पुताची एसेन्स, सैंब व्यक्तित्व. देखून पळयान की जेजूक आमी आमचो बरो गवळी म्हणून स्विकार केलो तर बापा सवय आमचो एकवट, पुता सवय आमचो एकवट, मात न्हू एकवट घट करता तसो पवित्र आत्मो. देखून हेच्या पयल्या वचपांत आमी आयकुया धर्मदूताची कृत्यां वचो 2 आनी 30 आनी 6 36 to 42 41. तर तुम्ही कुर्सार मारलेल्या त्याच जेजूक देवान सोमी आणि क्रिस्त केलो म्हूण इस्रायलाचे सगळे आता बरो गवळी तुजो जेजू जाला जाल्यार तो तुजो सोमी. तो जावन आसलो जेजू, तो जालो क्रिस्त. ताका वडोवले तुमी आयकलें. पयले वो सावल आसलो पावल जाताना कितें म्हणटा, तो जेजूस देवाचो पूत म्हणून तो प्रगट करता. उपरांत तो सावल कितें म्हणटा, जेजूस सोमी म्हण न्ही, क्रिस्त म्हूण तो प्रगट करता. वय मू ताचे उपरांत तसो कितें म्हणटा, जेजूस सोमी म्हूण प्रगट करता. पळया बऱ्या गोळ्याक तुमी वळखता आसतना जेजू आसलो, त्याला आयल्लो माकलो, क्रिस्त जावन आसलो. ताणें तुजे खातीर म्हजे खातीर कुर्सार आमची सर पातकांक किळावन आमकां सुटका सोडवून दिलो. तुजो म्हजो आमचो सोमी जाता. संपूर्ण सुटका, कांयच उराना, कांयच बाकी उराना बाबा, संपूर्ण सुटका जेजू थंय. देखून कितें मासलें, तर तुम्ही कुर्सार मारलेल्या त्याच जेजूक देवान सोमी आणि क्रिस्त केलो म्हूण. सोमी केला ताका. पयलीं ताका क्रिस्त केलो, त्याला आयलो मागलो, आनी ताणें कितें केलें, तुजे खातीर म्हजे खातीर रगत वरयल्ल्या वरीन तो तुजो आनी म्हजो आमचो कितें जालो, सोमी जालो. देखून सगळे इस्रायलाचे घराणे दुबावा विणसण जावं, दुब्बा वयने जना जावं. ये सत भाव भयण सगळ्या मनशाक कळाक न्ही, काल आमकां मात हांगा आसल्ल्यांक हें सत मनीस जाल्यार हर एकल्या कळीत जावंक जाय. ही उतरां आयकतच तांची काळजां शिनलेले बरी जाली. हांकां संवसारी मनशां आयकूं नाका. तांणी केल्लो तो देव तांकां जाय, तांणी केल्लें तांची संस्कृती तांकां जाय, तांणी कितें म्हणलें सत म्हणून तांणी मानून घेवंक जाय. एका काळार आमी तशेंच जावन आसलें. सत नेनासल्या वेळार आमी संवसारी गवळ्याच्या हातान पडोन आमी तशेंच जाल्ल्या. वय मू आतां बऱ्या गवळ्याच्या खऱ्या गवळ्याच्या हातान पडयल्या पण आमकां सत उगडापें जाला की ना. देखून कितें जालें तें आयकून तांची काळजां शिनलेले बरी शिनलेल्या बरी जाली. पेद्रू लागीं आनी हेर धर्मदूता लागीं ताणें अशें विचारलें, बाबानो तर आमी कितें करीत जाय. तवळ पेद्रून तांकां साप दिली, पातक रडा आनी जिनी बदला. आनी तुमचे मदलो हर सत कळी जाल्ल्या उपरांत पातकाक पाठ करा, पातकी जिनी एक पाठ करा, जिनी बदला आनी जिनी बदलल्या म्हणल्यार सो संकेत जावन पयस नान गे आसा तें बरयलां. आयका,
तुमचे मदलो हर एकलो आपल्या पातकाचे बोक्साने जोडचा पातकाचे बॉक्साने जोडचे खातीर जेजू ख्रिस्ताचे नावे पवित्र स्नान हा घेवन. कोणाक हें पवित्र स्नान म्हळ्यार उदकाचें स्नान कोण पयलें जेजूक वळखानातलें जेजूक म्हळ्यार वळखनासतना बावरतान नातलें पातकांत आसलें वायटांत आसलें पूण जेन्ना देवाचें उतर आयकून तूं जेजूक स्विकार करताय तुवें कोणाक पाठ करीचे संवसाराक पाठ करीचे पातका पाठ करीचे नेंगी मातवाच्या वांजलांचा वस्तू 3 वळ 11 सांगता हें पवित्र स्नान म्हणल्यार अर्थ कितें तें दिला बरें करून दिला का देवा थंय तुमच्याच पाटी परतवणी असो गुर्त म्हण. देवा थंय संपूर्ण तरान तुमी फाटीं परतल्यात जेजू थंय संपूर्ण तरान तुमी फाटीं परतल्यात त्या नंतर तुमी संवसाराक पळोवंक ना हेर गोवळ्यांच्या हातांत पडोवंक ना ह्या संवसारी मनशांक तुमी देवाचो स्थानमान दिवंक ना संपूर्ण तरान समर्पीत जाल्ल्या म्हणल्यार असो एक गुर्त आतां तुमी येदोळचो जाल्यार परतून तो गुर्त देखून हांवें कितें म्हणचें कोण पळय न्यू क्रिश्चन म्हणटा नवी क्रिस्तांव म्हळ्यार पयलीं कोणाकच जेची वळख नासतना पयले फावटी तांकां देवाच्या उतरात बरें वळख जाता बाबार्थाची तांकां देणें मेळटा तशें जाल्यार पवित्र स्नान घेवन कितें जावंक आसा दिक्षा म्हळ्यार तें जेजू तें कालच्या शिकवणी तुमी आयकलां पोरणें तें गेलें सगळें नवें जालें कोणा तें नवी तो संकेत जेजू तें आमी नवी जाल्ले असो संकेत तुमी येदोळसो नवी जावन ताजे एकवटांत आसात मोगांत आसात बऱ्या गोवळ्याच्या हातांत पडोवन बरो सोरो खावन आसात पिवून आसात झरीचे उदक तशें जाल्यार न्ही वचून नाटक करीचे की सांगा ताका हांव बद्द विरोध तशें जाल्यार पळय करचो नाटक कोणाक आयकून त्या कापाटी आनी कोणाच्या उडोल आयकलें न्ही तुमी संवसारी गोवळ्यांच्या हातांत पडून देखून एकपटी जिवेच्या हातांत पडल्या उपरांत भाव बरी न्हू ताका मानता तसलें एक जिवें बलिदान जावन तुवें आनी आमी जिवंक आसा ताजो अर्थ हो देखून मुखार वास तवळ तुमकां पवित्र आत्म्याचे देणे मेळटले. संपूर्ण तरान सोम्या एकवटलेल्या वेळार तुमकां ताजो मोग केल्ल्या वेळार उडोले सांगल्या भावान ताजो मोग केल्ल्या वेळार ताजे उपादेश पाळिल्ल्या वेळार ताका मानता तें जिवीत जियेल्ल्या वेळार तुमकां पवित्र आत्म्याचें देणें मेळटलें. कित्याक तुमकांच म्हण ही बसावणी केल्या ही बसावणी केल्या तुमकां आनी तुमच्या भुरग्यांक आनी पयस आसलेल्या सोमेस्तांक म्हण ती केल्या जाका सर्वेस परम सदेव आपोवणी दिता त्या हर एकल्याक म्हण ती केल्या. ही बसावणी पाळीचे जाल्यार ताणें पाळीचे जाल्यार आमी संपूर्ण तरान ताका समर्पीत जायचे ह्या गोवळ्याच्या हातांत पडायचे. हाच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकुया पेद्रूचें पयलें पत्र वचून 2 आनी वळ 20-25 वाचून काड. तुवें केल्ले चुकी खातीर तुका मार पडटना तूं सोंसणी काय दाखयशी पूण हातूंत तुका कितें होगळा. आतां गोवळी केदाळ मारता शेळयांक तुमी केदाळ गोरवांक सरयलाय केलाय केदाळ बडी वापरतात वांगडी वाट धरल्यार मात वय मू सीदा वाटेर येतले कोणाक मेळटा मार पडटा ते हांगाय तेंच कित्याक कश्ट आयिल्ले आमकां कित्याक पिडा आयिल्ली आमकां कित्याक दुस्मान उपजाले आमकां आमी आमची वाट धरून गेल्ल्या वेळार सकड आमकां आयिल्लें बदलाक बरें केल्ल्या खातीर तुका जर सोसूंक मेळ्ळें आनी हे कादळ आमी सीदा वाटेन आसतना कोणी आमकां आड पांय दिलो म्हळें न्ही तें तुका सोसूंक मेळ्ळ्यार तुवें ताका कांय सांगनासतना सीदा सोसीचे सोम्या खातीर आनी सोंसणी काय तुवें तें सोंसलें तेदना तेदना जाल्यार देवाक तूं मानवताय. केदाळ तूं बऱ्या गोवळ्याच्या हातांत पडलें तर कोणें तुका वायट केलें जाल्यार आतां तुज्या उडो लायकलें म्हणून बरो कितें गोवळी आपल्या शेळ्या पासून जीव दिता वय मग कामाक दवरलेलो कितें जाता कित्याक फळटा कोण आयलो म्हूण फळटा सुन्या वागाट आयले म्हणून फळटा वय मू आनी हांगा पळय देखून तूं हांगा कितें आयकलें तुका एखादा दूख जालें कोणें तुका दूख येयलें या कश्ट येयलें या तुजे विशयान कितें वायट उलयलें तुका बुजोवचो कोणें तुजे कांय गूण करचे कोणें खऱ्या गोवळ्यान बऱ्या गोवळ्यान जेजून देखून तो मा तुका दैत दिता बळ दिता बुजोवन दिता आनी कितें दिता तुमकां आपोवणें मेळ्ळां ह्याच खातीर कारण तुमचे पासून पयलें क्रिस्तान कश्ट सोंसल्यात ताच्या मेटांनी तुमी चलच्याक ताणेंच तुमकां देख दिल्या. ताणें देख दिल्या उपरांत बऱ्या गोवळ्यान देख दिल्या उपरांत तो पुढारी वय म्हणून फुडें व्हरता बेगिनी ताच्या फाटल्यान आमी वताना अर्थ कितें तो आमकां सीदा वाटेन चलतना आमी ताजी देख करून घेवन चलता ना आमची वाट जावन चल्ल्यार ताजी देख घेताय. आतां देख घेवची म्हळ्यार कितें देख घेवची म्हळ्यार कितें आमच्या वणी कोण फुडें गेल्यांत म्हणटात न्ही हें कशें फुडलें मुखलें जोत येता तशें फाटल्यान जोत फाटल्यान येता वय मू ताणें आमकां देख दिल्या आमच्या वयलेंच ताणें आमी कशें संवसारांत आसतना आमी संवसारांत आसा वय पूण संवसाराचें न्ही संवसारांत आसतना आमी कशें सोंसून वरीचे आनी सगळें त्या माना खातीर महिमे खातीर मात न्ही
तुम्ही ऐकाला सांपावला सांगचे झुजावं झुजला म्हणजे दावावं दावला आणि बावाडता सांबाळला नितीवंतपण असं वय मग हे पण आणतो वाटा पण असं कितलं तुका सोसूंक आसा तुवें सोसूंक आसा नीती पासो दोग दोनी बघताले कितले भागी तांचे असं सर्गींचे आहा पुढे गेला तो बरो गवळी जाऊन गेला त्याच वाटेन तुका म्हाका आमकां वचूंक आसा निमाणे ताणें कांय पाप आदारलेले ना आनी ताच्या तोंडांतावन कसलेंच कापाटीपण आयिल्लें ना ताका सवल्ल्या वेळार ताणें पाटी सवले ना एक बऱ्या गवळ्याक वळखला जाल्यार तसो ताच्यो शेळयो कापाटी जायनात ते सीदा जातात ते काय म्हणटात ते नितळ मनाचे जातात नितळ काळजाचे जातात नितळ जिविताचे जातात नितळ चालीचे जातात खरेंच तुज्या बऱ्या गवळ्याक तूं वळखला जाल्यार ताजी देख तूं घेवन चलताय बगार नीती प्रकार सर्ती करतल्याच्या जतनेक आपणाकच ताणें ओपून दिलो आमी पातकाक मरण पवित्रपणाक जियोवचे खातीर कुर्सायल्ले आपले कुडीन ताणें आमची पातकां ववयलीं आमची सर पातकां कोणें ववयल्यांत आमकां पातकाच्या बॉक्सान कशें जोड दिला ताज्या रक्ताच्या वारवणे वरी कुर्साच्या मोरणावरी आमकां आमच्या पातकाच्या बॉक्साने जोड दिला आनी निमाणे ताच्या गाया वरवीं तुमी गूण जाल्यात ताज्या गाया वरवीं आमचे गाय ताणें गूण केल्यात देखून भाव भयणीनो ह्या बऱ्या गवळ्याच्या हातांत आमी पडया ह्या संवसारी गवळ्यांच्या हातांत पडून आमी ह्या बऱ्या गवळ्यातून कितें जोडूले आमी होगडावचे नाका ती शांती तें समाधान तो संतोष तो मोग तो माईपास ती दया माया काकळूत मात्र न्ही ताच्या हिंडांत आसून आमकां मेळचो तो पासवो सरव नितळ उदक शांत समाधान आनी कितले आमी स्वतंत्र जाल्या कितले आमी हाळू जाल्या पळय न्ही मात न्ही हें बांदून घाल्लीं कशीं आसतात आनी सोडयिल्लेलीं पर्सां कशीं आसता कळीत आसा तुमकां बांदून घाल्लीं पुराय शिरपुटी आसतात वय मू बागल्लीं आसतात वय पूण सोडून पांचव्या सर मैदानार सरोवन आसलें कशें आसतात पोडीत आसात देखून हो पांचवो सरो म्हळ्यार देवाचे उतार आनी पवित्र आत्म्याची जर आमकां ताणें पिवंक दिल्या देखून आमी सुटसुटीत आसा फुटफुटीत आसा मात स्वतंत्र जावन आसा आनी जिवीत जोडून आसा आनी किसडीत मापान जोडचे खातीर ह्या बऱ्या गवळ्याच्या हातांतच आमी पडया ताच्या एकवटांतच आमी रावया ताजी वाट आमी चलया ताजी देख आमी घेवया आनी सदांच ताका विश्वास आमी रावया हेंच भाग तुका म्हाका आमकां बऱ्या गवळ्याक वळखल्या स्विकार केल्या हर एकल्याक फावो जावं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.